एक दुकान घेवपाचें आसलें, बिझनेस करपाचो आशिल्लो. एका वर्सा हांव त्या पात्रांवा कडेन ताका रेट विचारलो कसो स्क्वेअर मिटर. ताणें म्हाका सांगलें 17,000 रुपया. अजून म्हाका रेट याद आसा, खूब वर्सां पयलीं 15 वर्सां, 17,000 रुपया स्क्वेअर मिटर. तेन्ना बाय द वे हांव कितें जॉब करतालो किंवा हांव कितें बिझनेस तितून म्हाका ते 17,000 म्हणजे 17,000 स्क्वेअर मिटर रेट काडून जो कितें कॉस्ट जातालो पळय ते घेवप शक्य नाशिल्लें. पूण हांवें म्हाजें मॅनिफेस्टेशन चालू दवरलें की म्हाजें अशें दुकान आसा, असो रॅक आसा, अशें म्हाजें टेबल आसा, हांव बसला, एवरीथींग वॉज गोईंग ऑन इन माय मायंड. हांवें डिस्टर्ब जावंक दिवंक ना. आतां प्रॅक्टिस जावपाचें जेन्ना जातलें. त्याच्या उपरांत 1-2 वर्सांनी आमची जी जागा आसली, आमची प्रॉपर्टी आसा गांवांत, ती आमी इतले दीस लिजार आशिल्ली. म्हाज्या बापायन घेतली लिजार घेतली, 99 इयर्स लीज. सो ती सगळ्या फॅमिलीन म्हणून विकती घेतली. म्हाका तेन्ना मागीर हेच्या आनी त्या गजालीचें कनेक्शन कांयच खबर नाशिल्लें. आणि 2 वर्सां भितरच्या मदीं आमी जागो विकतो घेतलो. 2 वर्सांनी जेन्ना म्हाका परतून आनी दैवयोगान ज्या मनशान तें दुकान बूक केल्लें त्याच हेच्या कडेन म्हणजे जो कोण पात्रांव आसलो तेच्या कडेन त्यांनी ताका सांगलें म्हाका आतां तें नाका. आनी परतून म्हाज्या कडेन अशी न्यूज पावली की तें दुकान जें आसा पळय तें ओपन आसा. म्हणजे अजून ते कोणी घेवंक ना. म्हणजे अजून ताका तें पयलीं सांगलेलें बूक जाला म्हणून, पण तें आतां ओपन आसा. हांवें म्हाज्या मनान विचार केलो म्हाका तें दुकान कशें तें खबर ना. आनी हांव कंटिन्युअसली 2 वर्सां तें मॅनिफेस्टेशन करतालो न्ही म्हाज्या टॅक्निकीन. ताका पाशेंस जाय पडटा आनी विश्वास, श्रद्धा जाय पडटा की म्हाका तें मेळटलें म्हणून. आनी पाशेंस जाय. पाशेंस कित्याक जाय तें मागीर सांगता. आनी तें जेन्ना हांवें तें विज्युअलायझेशन स्टार्ट केलें, जेन्ना ऑफर येयली पळय, अश्यो गजाली घडोवन येयल्यो की हांवें तेन्ना म्हाजी जी जमीन घेतलेली आसली पळय एका तें कित्याक जाल्लें तें म्हाजें सबकॉन्शियस. ती जमीन तारण दवरून हांवें लोन काडलें. म्हाका लोन मेळपा खातीर म्हाका पयलीं जमीन म्हाजी जाय आसली. ती जमीन फॅमिलीन घेतली. सगळ्या भावांनी म्हाका, म्हाज्या फॅमिलीन म्हाका सपोर्ट केलो आनी हांवें जागो तो तारण दवरलो आनी म्हाका तेचें लोन मेळ्ळें. आनी जी गजाल हांवें 17,000 नाका म्हटलेली ती 30,000 रुपया स्क्वेअर मिटरान हांवें घेतली. सो जो लॉ ऑफ एट्रॅक्शन हे एक्झाम्पल कित्याक सांगला की म्हाज्या आयुश्यांत खूप मिरेकल्स घडल्या म्हाज्या मित्रां बद्दल. सगळे सांगूंक गेले हांगा टायम वयतलो. शॉर्ट एंड स्वीट कित्याक सांगला बिकॉज तुमकां विश्वास पडपाक जाय की मनुश्याच्या आयुश्यान मॅनिफेस्टो अशें घडून येता. हांवें जर प्लॅन केल्ले आतां हांव जागो घेतलो, मागीर तो मॉर्गेज करतलो, मागीर म्हाका लोन मेळटलें, ते जाता नाशिल्लें. म्हाज्या सबकॉन्शियस मायंडान हांवें सांगलें म्हाका शॉप जाय. प्लॅनिंग माइंडान केली, सबकॉन्शियस मायंडान केली आनी ते प्लॅनिंग जावन येयलें, सगळे जुळोन येयलें. 6 म्हयने भितर हांवें तें दुकान घेतलें. ते हांवें 15 वर्सां चलयलें. आतां हांवें दॅट इज डिफरंट पार्ट. पण म्हाका जेन्ना ते जाय आसलें तेन्ना हांवें तें घेतलें. हांवें म्हाजें घर केलें, हांवें म्हाजें शॉप केलें, हांवें म्हाका जाय त्यो म्हाज्यो गाडयो केल्या. आनी आयज तुका ओपनली सांगता एक दीस म्हाजी फॉर्च्युनर येतली. इतले म्हाजी जी कितें ड्रीम्स आसा ती हांव फुलफील करता. सर एक